like, subscribe, and get notified. Ganesh Jayanti was celebrated with devotion at the Ganesh Temple in Bhalkajan, Gurgaon on Thursday with great devotion and enthusiasm. A large number of devotees gathered at the temple to seek the blessings of Lord Ganesh and participate in the festivities. हांव त्या देवाचो पयलींचो म्हणजे मेंबर हे आमचे गणेश जयंती हो प्रोग्राम गेली 16 वर्सां आमी हो साजरो करता. 2009 आमी हे स्थापना केल्ली देवाची आनी त्याच्या पयलीं असो इतिहास आसा. 15-20 वर्सां पयलीं आमकां ती गांवांत मूर्ती मेळिल्ली आणि ते काम काही कारणामुळे रावलेलें. पण आता जी लोकांची गर्दी जावन आनी लोकांचो बरो हातभार लावन गांवांत देवस्थानाचो आनी गांवांतल्या लोकांचो हातभार लावन आयज बरो प्रोग्राम आनी बरी कमिटी आमची चलयता. तशेंच खुबशे लोक आतां वर्सान वर्सां आतां लोक वाडत चल्ले. सर भावीक जे येता ते हजारांनी भावीक हांगासर येता आनी खूब जाणांची इच्छाय बरी पूर्ण जाल्ली आहा देवा कडेन. आयज खंय तरी आमच्या कोरगांव हे आमचें भालकजन गांव हे आयज आमचे गणेश म्हणजे आमच्या कोरगांवान म्हणटा ते हे देवूळ आहा ते एक फर्स्ट आमचे भालकजन आहा आनी ह्यो व्हडलो साजरो आमचो हे गणेश जयंती म्हणजे वार्षिक. तसोच आमचो परत वाडदीस आहा आता फुडल्या एक मेच्या म्हयन्यात वाडदीस आसतलो. सगळे आमचे भावीक आसता कोरगांवचे. तसेच आमचे कोरगांव भालकजन पालये हे आयज खंय तरी एक नम्र म्हणजे एक खंय जेवणाक खंयचो आशिर्वाद घेवन येतात आनी तसोच आमकां खंय तरी प्रतिसाद एक भालकजन आमचें एक नांव आसा आनी तशेंच गणपतीचो आमकां सगळ्यांक एक आशिर्वाद आसा. इतलेंच सांगून हांव 2 शब्द देव बरें करूं.